आयज गोंयान गुंडा राज नाका म्हूण आमी म्हणटात. आता गुंडा राज केन्ना आयले? 2014 ह्या वर्साक ह्या दोन गुजरातीन आमच्या गोंयान येवन आमकां फोटींग आश्वासनां दिली, फोटींग उलयले आनी आमची मनां जिखली. आनी हांकां सपोर्ट करपी आनी 4-5 बोकडां हे उद्योगपती म्हणटात आमी गुजराती, हांणी हांकां 1000 वयर कोटी मोडून हे गुंडाराज जल्माक हाडपाक प्रयत्न केलो. आयज हो सरकार समज भ्रष्टाचाराचो सेंट्रलाक सावन गोंयांत चलता जाल्यार हे जावन आसा एक व्हडांतले व्हड गुंडाराज. कित्याक आमी फाटीं जेन्ना आमी गुगल मारताले तेन्ना पळयताले आमचो भारतान वो वर्ल्डाक डॉन कोण काय तो गुगल मारल्यान मेवताले आमच्या मोदीचें नांव. आनी म्हाका ही नांवां घेवपाक आमचे प्रायम मिनिस्टराची जावं होम मिनिस्टराचे आमचे मुख्यमंत्रीचे व्हड खुशी भोगता. कित्याक हांकां आमी निवडून हाडटात आमची सेवा करपाक, आमची कामां करपाक, आनी हांची नांव घेवप हे कांय पाप न्हय. तर जेन्ना हांकां मुकुट मेवलो आनी हे सत्तेर आयले जाल्यार ह्या उद्योगपतीचो पयसो लागलेलो आहलो जाल्यार हे सत्तेर येवनूय पावले नाशिल्ले, हे सत्तेर येवन गुलाम आसलेले ह्या उद्योगपतीचे. कित्याक जेन्ना जेन्ना अडानी आपली हुकूम घालतालो तेन्ना तेन्ना ह्या मोदीक आयकुचें पडटाले आनी हे भ्रष्टाचार हे गुंडाराज आमकां भारतीयाक सोंसचे पडटाले. आयज प्रत्येक देशान गेलो जाल्यार लोक रस्त्यार येता. कित्याक येता? कित्याक ह्या उद्योगपतीचे जे सोयरे दायरे आसात ते आख्खे आमचे भारत देश खावून काबार करपाक मुखार सरलेले आसात. तशेंच आमच्या गोंयानूय ते भितर सरल्यात आनी गोंयान येवन आमचे दोंगर, आमचे न्हंयो, आमची शेतां काबार करपाक मुखार सरतात. आनी जेन्ना आमी एक्टिव्हिस्ट आमचे रावा सारखे खोरेगांत कारजीदार जेन्ना आपलो आवाज उबारतात तेन्ना गुंडाक धाडून हे आमचेर वार करतात. आयज एक तडीपार जो 2 म्हयने भितर रावलेलो हो जावन आसा आमचो होम मिनिस्टर. आनी एका पळय जेन्ना जेन्ना पुलिसांनी मार दिलेलो त्या मनशाची आयज आतां पदां कांयच ना. आनी ज्या जजान ताका पळय बेल दिलेली तो जज आयज खंयचो तरी एक स्टेटीचो गव्हर्नर जाल्लो आसा. तर सेंट्रलाक गोंयान आमी विचून काडलेले सगळे गुंडा राजूच चलयतात जाल्यार आमी आनी गुंडा राज नाका म्हणून कितें म्हणटाले? जर 2027 पगलेक पावता, ह्या 2027 आमी पळोवपाक जाय आमकां कोण बरो आनी कोण वायट तो, आनी बरे करतल्याक आमी निवडून हाडपाक जाय आनी ही भ्रष्टाचार पार्टीक आमी घरा बसूंक जाय. आयज आमचो माय बाप म्हणटा बेटी बचाव बेटी पढाव. आलेच आमच्या प्रतिमा बायेन एक न्यूज हाडला की एक चेडू एक वर्सभर ताका रेप करून एका पाटील म्हणलेलो जो डिक्लेअर करता आपल्याक सीएम बरो आहा, आपल्याक मायकल लोबो बरो आहा, आपल्याक झेडिटो बरो आसा. तर असले जेन्ना बरे आसतात आमी विचून काडलेले एक रेपिस्टाक जाल्यार आमचे गोंय आनी आमची बेटी कशी सुरक्षीत आसतली? फाटीं आमी जाणात अमित शाह आमच्या गोंयान आयलो 4 ऑक्टोबराच्या. तेन्ना आमच्या मुख्यमंत्रीन एक घोशणा केली की तुम्ही सगळे लोकांनी येवपाक जाय. तुमची जी पळय आमच्या वास्कोकारांची चडशी घरां इलिगल आसात, कम्युनिटीच्या लँडार आसात, ही नांवार जातली म्हणून तुमकां फॉर्मां मेवतली म्हणून. थोड्यांनी भोसे बिसे भरून येले थंय आनी थोड्यांनी सांगले तुमकां 500 रुपया मेवतले आनी सायन्साची एक बिर्याणी मेवतली. आनी आनीकूय सांगले की तुमचे पळय पेन्शन मेवता, तुमचे तुजे जे पळय रानबायलाक पयशे मेवता ते बंद जातले तुमी येयना जाल्यार. ही भिरांत दिवपूय एक जावन आसा व्हडांतले व्हड गुंडाराज. हे आमच्या बीजेपी पक्षाचे मनीस चलयतात. पूण जेन्ना हांवें विचारले ही पळय मनशां गेलेली तेणी सांगले तांकां कांय दिवंक ना म्हणून. तर अशे फटींगपणांनी हो संवसार आनी हो फटींगपणांनी हो देश हे चलयतात. तर हो आमी काडून घेवपाक जाय आनी बऱ्या मनशाच्या हातीन दिवपाक जाय. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा.